नमस्कार. आमच्या कोंकणी भाशेंत एक म्हणणें आसा, बेकार थवय कुले ताशी. असले बेकार थवय गोंयांत खूब आसात आनी तें तासपाचें काम करतनाच तांकां जर कितेंय विशय मेळ्ळो जाल्यार तो तासत रावन ताजेर बोवाळ घालपाची तांकां संवय. तसो एक बोवाळ सद्या चल्ला. मुख्यमंत्री सावंत हांणी हालींच एक घोशणा केली की सरकाराक जर कोंकणींतल्यान पत्र धाडलें जाल्यार सरकार कोंकणींतल्यान जाप दितलें आनी मराठींतल्यान पत्र धाडलें जाल्यार मराठींतल्यान जाप दितलें. मुख्यमंत्र्यान नमें कांय सांगूंक ना, कारण राजभास कायद्या सकल पयलें नोटिफिकेशन जें 1987 वर्सा काडलें तें हेंच. तेन्ना 2 नोटिफिकेशनां काडलीं. एक नोटिफिकेशन आशिल्लें कोंकणीच्या संबंदान आनी दुसरें नोटिफिकेशन आशिल्लें मराठीच्या संबंदान. खरें म्हळ्यार कायद्यांतले हे तजविजेक किंवा नोटिफिकेशनाक पाळो दिवंक ना तो सरकारान. लोकांक हें सांगून कांय उपयोग ना, कारण हाजो पयलो अनुभव असो की कोंकणींतल्यान पत्रां धाडलीं तरी जापो इंग्लिशींतल्यान येताल्यो. आनी हाजें मुख्य कारण अशें की राजभास कायदो जावन 37 वर्सां जावन गेलीं तरी सरकारान आपल्या कर्मचाऱ्यांक राजभाशेचें प्रशिक्षण दिवंक ना. तो कसो बरयतलो जाप कोंकणींतल्यान वा मराठींतल्यान? म्हणटकच ही चूक लोकांची न्हय, सरकाराची चूक. ती सरकारान सुदारूंक जाय. आतां ही घोशणा जातकच एका पत्रकारान आमचे ज्येश्ठ लेखक आनी राजभास आंदोलनांतले एक फुडारी भाई मावजो हांकां प्रतिक्रिया विचारली. तांणी प्रतिक्रिया दितना सांगलें की राजभास कायद्यांतली ती तजवीज चुकल्या आनी ती तजवीज चुकिल्ल्यान ती सुदारूंक जाय. कारण तातूंत जे मराठीच्या संबंदान बरयलां ताजी त्या राजभास कायद्यांत गरज ना. तांणी सांगलें तें कायद्याचे नदरेन सामकें बरोबर. आमकां तेंकून गोंयचे शिमेक तेंकून 2 राज्यां आसात. त्या राज्यांतले परिस्थितीचो अभ्यास करनासतना हो बोवाळ चलता. आतां बोवाळ कितें की भाई मावजान मराठीचो अपमान केलो. अपमान कसो जालो? भाई मावजान मराठी बरोवं नाका म्हणून सांगलां, मराठींतल्यान वर्तमानपत्रां काडनाकात म्हणून सांगलां, मराठींतल्यान पत्रां बरोवं नाकात म्हणून सांगलां, मराठींतल्यान शाळा चलोवं नाकात म्हणून सांगलां, मराठींतल्यान पुस्तकां बरोवन ती प्रकाशीत करूं नाका म्हणून सांगलां, किंवा गोंयांतल्यान मराठीक हद्दपार करात म्हणून सांगलां. ना न्हय. म्हणटा मराठीचो अपमान कसो? ताणें सांगलां ती चूक सुदारपाची गरज. आमच्या राजभास कायद्यांत जी चूक जाल्या 1987 ती चूक सुदारपाची गरज. तातूंत चूक कांय ना. आनी जे कोण माफी मागची म्हणून बोवाळ करतात त्या भशेन कसलीच माफी कोणाचीच मागपाची बिलकूल गरज ना. कारण हांगा कोणाचोच अपमान जावंक ना आनीक कोणाक म्हजी माफी माग म्हणून सांगपाचो अधिकारय ना. कारण अशें, गोंयचे शिमेक तेंकून 2 राज्यां आसात. एक महाराष्ट्र आनी एक कर्नाटक. महाराष्ट्रांत राजभास कायदो आसा आनी तातूंत राज्याची राजभास मराठी अशें सांगिल्लें आसा. आतां आमी जे कोण महाराष्ट्र पळोवन जाणात ते जाणात की महाराष्ट्रांत लाखांनी गुजराती लोक आसात, भोव करून मुंबय शारांत.
कितलेशे हिंदी भाशी लोक आसात. सोलापूर सारके वाठारांत कन्नड भाशा उलोवपी लोक आसात. अशें आसूनय तांचे कोणाचेच भाशेचो उल्लेख महाराष्ट्राच्या राजभास कायद्यांत ना. फक्त एका भाशेचो उल्लेख आसा, ती मराठी. आनी राजभास कायदे अशेच आसतात. कर्नाटकांतली परिस्थिती पळोवया. कर्नाटकांतूय राजभास कायदो आसा आनी तांणी कन्नड ही कर्नाटकाची राजभाशा केल्या. कर्नाटकांतलो 100% लोक कन्नड न्हय. कर्नाटकांत लाखांनी लोक तमीळ भाशा उलोवपी आसात. मोठो आंकडो आसा तांचो. कर्नाटकांत लाखांनी लोक कोंकणी उलोवपी आसात, तुळू उलोवपी आसात. हे खंयच्याच भाशेचो उल्लेख आसा त्या कायद्यान ना. खंयच्याच तरेन ना. फक्त कन्नड भाशेचो उल्लेख आसा राजभाशा म्हणून. ही राजभास कायदो करपाची रीत. आतां आमच्या संबंधान खंय चुकलें तें त्या काळांतलें राजकारण. एक गट आशिल्लो गोंयकारांचो, कोंकणी उलोवपी पूण आपली मायभास मराठी मानपी असो एक विचित्र मनस्थितीचो लोक. आनी तो आंदोलन करतालो की मराठी राजभाशा जावची. आनी सरकारांतले कांय लोक तांच्या फाटल्यान आशिल्ले. म्हणटकच जेन्ना कायदो ड्राफ्ट जावपाचो वेळ आयलो तेन्ना तांकांय कितेंय तरी दिवन थंडावचें म्हणून तो मराठीचो उल्लेख आमचे राजभाशा कायद्यांत आयलो. मागीर एक कारस्थान जावन ताचो स्कोप आनीकय वाडलो. म्हणजे कोणाकय अभ्यास करूंक जाय जाल्यार विधेयक पळोवचें कशें आसा तें, आनी पास जाला तो कायदो पळोवचो. फरक आसा. ताचे मदीं घडलां तें कारस्थान. आतां आमी तें घेवन बसूंक नात, कारण आमकां फुडें वचपाचें आसा. पूण कांय लोक आसतात जांकां फाटीं वचपाचें आसता, परत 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 फाटीं वचपाचें आसता. आनी ते लोक हो असलो बोवाळ घेवन बसतात. हें सगळें सुरू जावपाक एक कारण आसा. आनी तें कारण म्हणजे डॉक्टर अनुजा जोशी हांणी बरयल्ली आपली प्रतिक्रिया. ती छापून उजवाडाक आयली. आनी ते प्रतिक्रियेंत तांणी अशी भुमिका घेतल्या की मराठीचो मोठो अपमान जाला आनी त्या खातीर भाई मावजो हांणी माफी मागची. आनी मागीर बाकीचे जे लोक फाटल्यान येवपी आसात तेय बी दादो म्हणटा तें चिरे ह्या पद्दतीन तेंच माफी मागात करून बोवाळ घालीत आसात. आसात 7 बडकां पूण बोवाळ घालतात. हे डॉक्टर अनुजा जोशीची जी प्रतिक्रिया आसा ती मातशी तपासून पळोवपाची गरज आसा. कारण कोणेय दुसऱ्याची चूक जाल्या अशें बोट दाखयतना खरें कितें आसा, सत्य कितें आसा, सारकें कितें आसा हें जाणा जावन घेवपाची गरज आसा. तें डॉक्टर अनुजा जोशी हांणी करूंक ना. तांणी एक कडेन म्हळां की राजभाशा कायद्यांत मराठी सहभाशा आसा म्हणून. आतां हें तांचें अज्ञान म्हणपाक कठीण दिसता, कित्याक शिकिल्ली सवरिल्ली बायल मनीस ती डॉक्टरकीचो वेवसाय करता. अशें आसूनय बी ती मराठीक सहभाशा म्हणटा. कायद्यांत तशें ना. कायदो सांगता कोंकणी ही एकच राजभाशा. गोंयांत 2 राजभाशा नात आनी गोंयचे राजभाशेक सहभाशा ना. दुसरे पॅरेग्राफांत कायदो सांगता की सरकाराक जाय जाल्यार
ताज्यान वेगळें नोटिफिकेशन काडून मराठीचो वापर खंयच्याय एका किंवा सगळ्या कामाक करूं येता. वापर कोंकणीक जें नांव लायलां तें राजभाशा आनी मराठीक जें कितें दिलां तें वापर करपाची मेकळीक आनी ती बी सरकाराक जाय जाल्यार सरकाराचेर बंधन ना मराठीचो वापर करपाचें. गव्हर्मेंट मे ही भाशा आसा आनी कायदो जो कोणूय जाणा ताका शाल आनी मे हातूंतलो फरक कळटा. सरकाराक जाय जाल्यार मराठीचो वापर करूं येता. तेच भशेन इंग्लिशीच्याय बाबतींत वापर हेंच उतर वापरलां. जे मेरेन राजभास लागू जायना खंयच्याय एका क्षेत्रांत ते मेरेन इंग्लीश भाशेचो वापर चलतलो. म्हणटकच मराठी ही नंबर 2 राजभाशा न्ही, इंग्लीश ही नंबर 3 राजभाशा न्ही, एकच राजभाशा आनी ह्या दोनूय भाशांचो वापर इंग्लिशीचो चालू उरतलो आनी जाय जाल्यार सरकार मराठीचोय वापर करतले हें कायदो सांगता. म्हणटकच डॉक्टर अनुजा जोशी हांणी भोव करून कायदो वाचूंक ना आनी प्रतिक्रिया दिल्या. खंयच्याच शिकिल्ल्या शाणे मनशाक हें सोबना. ज्या विशयाचेर तूं उलयता त्या विशयाचेर तुवें अभ्यास करचो. कारण अर्धशिक्षीत लोक आसा, अशिक्षीतय लोक आसा जो तुजेर विश्वास दवरता की तूं सांगता तें खरें आसतलें कित्याक तुका शिक्षण आसा म्हणून. तांकां हें सांगप हें चूक जाता आनी ही दिशाभूल जाता. ती दिशाभूल करपाची चूक डॉक्टर अनुजा जोशी हांणी केल्या. आनी एक मोठी चूक आसा आनी ती चूक महाराष्ट्रांतल्यान आयिल्ले परंपरेची. कसली ही परंपरा? महाराष्ट्र राज्यांत एक ल्हानसो वर्ग आसा जो वर्ग आपलें व्हडपण स्थापन करून तें सांबाळून दवरूंक सोदता. ह्या वर्गांत जाय जाल्यार अशेंय म्हणूं येता की उच्च जातीचे आनी उच्च वर्गांतले अशे लोक आसात. सगळे महाराष्ट्राक हें लागना म्हणून हांवें म्हळें की हो ल्हानसो वर्ग एकंदर महाराष्ट्राचो विचार करीत जाल्यार. आनी ह्या लोकांची परंपरा आज पर्यंत अशी की कोंकणीचो दुस्वास करप आनी कोंकणीचें कितेंय बरें जाता किंवा जावचें अशें कोणेंय म्हळें जाल्यार ताजेर मराठीच द्वेश्ट म्हणून छाप मारप, आपणें द्वेश करप, आपणें दुस्वास करप आनी दुसरो कोणूय जर आपले मायभाशेचो अभिमान उलोवन दाखयता जाल्यार ताजेर छाप मारप तो मराठी द्वेश्ट म्हणून. आनी हाजी कॉन्क्रीट उदाहरणां आसात. असले 8 मनीस वसंत बापट हांच्या फुडारपणा खाला साहित्य अकादमीचे वांगडी आशिल्ले 1975 उपरांतची कांय वर्सां. जेन्ना कोंकणीक मान्यताय दिवपाचो प्रश्न आयलो साहित्य अकादमींत तेन्ना ह्या 8 जाणांनी सातत्यान 3 खेपो 3 वर्सां कोंकणीक मान्यताय दिवपाक विरोध केलो. 1974 विरोध केलो, 1975 विरोध केलो, 75 निर्णय जालो आसतनाय ताजो फेरविचार जावचो म्हणून एक ठराव हाडलो आनी 76 जेन्ना तो ठराव आयलो तेन्ना ताकाय विरोध केलो. आतां आमकां देशाचो आशिर्वाद आशिल्ल्यान फक्त हे 8 जाण आयझोलेट जाले. 8 मराठी भाशी लोक जे उच्च वर्गांतले जे समजतात की आमी सगळी बुद्ध आमकां आसा, निसर्गान आमकां दिल्या आनी आमीच हो संवसार चलोवपाचो, आमी सांगता तशेंच लोकांनी करपाचें. पूण हे 8 जाण आयझोलेट जाले
सगळ्यांनी तांकां दोश दिलो की साहित्य अकादमीन अभ्यास करून घेतिल्लो निर्णय तुम्ही कशा कसो घेतला अशें म्हणटात आनी साहित्य अकादमीचो अपमान कशें करतात काय म्हणून. आनी हे 8 विरुद्ध बाकी सगळे अशें जावन तो निर्णय 1976 पक्को जालो. म्हणटकच ही वृत्ती आनी ह्या वृत्तींत 2 गजाली आसात. एक अहंगंड आसा, सुपेरियोरिटी कॉम्प्लेक्स. आमी तुमचे परस सुपेरियर म्हणटकच आमी किंवा आमचें जें कितें आसा तें फुडें वचपाचें, तुमचें जें कितें आसा तें फाटीं उरपाचें. आनी दुसरी प्रवृत्ती आसा ती दुस्वासाची. जें कितें तांकां नाका ताजो दुस्वास करप. आनी हाजी पयली वळख किंवा हाजी पयलो अनुभव आमकां आयलो तो 1910 वर्सा 110 वर्सां पयलीं जेन्ना शेणै गोंयबाबान आपलें पयलें पुस्तक उजवाडाक हाडलें. शेणै गोंयबाबान रवळूचो रवळेराव आनी गोंयकाराचो मुंबयकार हें विडंबन काव्य 1910 वर्सा उजवाडाक हाडलें. हातूंत मराठी भाशेचें कितेंय लुकसाण जालें. ताणें आपल्या मायभाशेच्या अभिमानांतल्यान पुस्तक बरयलें आनी तें पुस्तक उजवाडाक हाडलें. पूण तितल्याच खातीर ह्या असल्या ह्या वर्गांतल्या लोकांनी गुरी घाली ताजेर की तो मराठी द्वेश्ट, तो मराठीचो दुस्वास करता आनी म्हणून कोंकणींतल्यान बरयता. म्हणटा ह्या देशांतले कितलेशा भाशांतले लोक जे बरयतात ते मराठीचो दुस्वास करतात. घडये तांकां तशें दिसता आसत, पूण कोण कोणाचो दुस्वास करूंक वचना न्ही. गुजराती मनीस आपले भाशेंतल्यान बरयता, कन्नडिगा आपले भाशेंतल्यान बरयता, हिंदी मनीस आपले भाशेंतल्यान बरयता. तो मराठीचो दुस्वास कित्याक करतलो? आनी तांच्याच भशेन आमी न्ही, आमी कोंकणी मनीस, आमची मायभास कोंकणी, तिच्या अभिमानांतल्यान मोगांतल्यान आमी कोंकणी भाशेंतल्यान बरयतात. हातूंत मराठीचें लुकसाण खंय जाता? कशें जाता? मराठी कोण बरयतल्याचो हात आमी आडायला. डॉक्टर अनुजा जोशी बरयना, तिची पुस्तकां प्रसिद्ध जायनात. ताजी होळी करपाक कोण केन्ना गेला? तिचे हात कोणें केन्ना बांदून घाल्यात? ना न्ही. म्हणटकच मराठीचो दुस्वास हो जो शब्द पळय आसा तोच एक विकृती दाखयता. आनी ती विकृती आयल्या त्या अहंगंडांतल्यान. आमी सुपिरियर म्हणटा तुमी तुमची भाशा वयर करपाची न्ही, तुमी आमची भाशा घेवपाची. म्हाका याद जाता पुर्तुगेजांची 1684 वर्सा तांणी जेन्ना कायदो केलो कोंकणीचेर बंदी घालपाचो, कोंकणी उलोवंक जायना, कोंकणी बरोवंक जायना, कोंकणी शिकूंक जायना, कोंकणी शिकोवंक जायना. ही सुचोवणी आशिल्ली बार्देसांत काम करपी फ्रांसिस्कन पाद्रींची. व्हायसरॉय काउंट ऑफ आल्बोर हाजे कडेन तांणी तो प्रस्ताव मांडलो. आल्बोरान तांकां प्रश्न विचारलो की बरें आसा, कोंकणी शिकप नाका, बंद करया, पूण फुडें कितें? लोकांक भास खंयची? पुर्तुगेज. कारण आमी हांगा आयल्यात ते ह्या लोकां कडल्यान आमी सुदारपाक न्हय, आमी हांगा आयल्यात ते हांचो उद्धार करपाक. आनी म्हणून तांची भास आमी शिकचे परस आमची भास तांकां शिकोवंक जाय. काउंट आल्बोराक तें पटलें. ताणें प्रश्न विचारलो कितलीं वर्सां लागतलीं? फ्रांसिस्कन पाद्रींनी सांगलें 3 वर्सां पुरो, आमी सगळ्यांक पुर्तुगेज शिकोवन उडयतात. कोंकणीचेर बंदी घाला. काउंट ऑफ आल्बोरान पुर्तुगालाक राजाक बरयलें आनी राजान हय करात म्हणून सांगलें आनी त्या प्रमाणें व्हायसरॉयान हांगा डिक्री काडली. तीच मानसिकता. आमी उद्धार करपी, आमी मार्गदर्शन करपी,
आमी तुमचे परस सुपिरियर हो अहंगंड ह्या सगळ्याच्या मुळांत आसा. आता डॉक्टर अनुजा जोशीकय हो लागता. तिच्या रक्तांत तो आसा आनी तें खंय कळटा. तिणें जें बरप केलां प्रतिक्रिया दितना तातूंत एक वाक्य आसा. षडयंत्र करून गोंयचे एके बोलीक राजभास केली. पळय आतां हातूंत दोन गजाली म्हत्वाच्यो आसात. एक षडयंत्र करून आनी दुसरें बोलीक राजभास केली. कोंकणी ही अजून बोली 1975 जिका जे साहित्य अकादमीन स्वतंत्र साहित्यीक भास म्हणून मान्यताय दिली ती कोंकणी बोली. 1987 जी गोंयची राजभास जाली ती बोली. 1992 जी संविधानाचे 8वें अनुसूचीत हेर भाशां बरोबर बसली ती बोली. म्हणजे हें बोली म्हणटा तें कित्यांतल्यान येता. हें त्या दुस्वासांतल्यान येता आनी तो दुस्वास अहंगंडांतल्यान येता. नाजाल्यार आज ज्या कोंकणीक राजभास केल्ली आसा, ज्या कोंकणींतल्यान साहित्य निर्माण जाता, जी कोंकणी मुळावें शिक्षण धरून पोस्ट ग्रॅज्युएट शिक्षणा पर्यंत चलता, ज्या कोंकणींतल्यान PhD लोक करतात, त्या कोंकणीक बोली म्हणून तूं हिणसायता. हें हिणसावप हो अपमान. आनी हो अपमान फक्त भाई मावजाचो न्हय, हो अपमान समस्त गोंयकारांचो जे आपली मायभास कोंकणी मानतात तांचो आनी समस्त कोंकणी भाशी समाजाचो ह्या देशांतल्या. आज इतलें सगळें घडिल्लें आसतनाय बी कोंकणीक बोली म्हणपाचें धाडस, हें धाडस हाजे फुडें करतना कोणेंय इल्लोसो विचार करूंक जाय. आमी गोंयकार थंड आसात, पूण आमकांय खुबळूंक कळटा आनी आमी खुबळ्यार कितें करीत तें कोणाच्यान सांगूंक जावचें ना. म्हणून हाजे फुडें बोली म्हणून कोंकणीचो अपमान करप, कोंकणी भाशी लोकांचो अपमान करप, हें करतना कोणेंय दोन फावटी विचार करचो पडटलो. आतां दुसरें तिजे एक शब्द आसा तो षडयंत्र करून. कोणें केलें षडयंत्र? लोकांनी, सरकारान. कोणें केलें षडयंत्र? महाराष्ट्र आनी गुजरात हांचें द्विभाशीक राज्य आशिल्लें. द्विभाशीक एक राज्य आशिल्लें दोगांचें मेळून आनी दोनूय भाशा ह्यो चलताल्यो. महाराष्ट्रांत मोठें आंदोलन जालें. त्या आंदोलनांत 100 वयर लोक मेले, तांची हत्या जाली, तांणी त्याग केलो. आनी हें जें एकठांय आशिल्लीं दोन राज्यां तीं फोडून दोन वेगळीं केलीं. महाराष्ट्र राज्य वेगळें केलें. हें कारस्थान कोणें केलें? हें कारस्थान आपल्या मायभाशेच्या अभिमानांतल्यान जाणी महाराष्ट्र राज्य जावंक जाय म्हणून त्याग केलो, आंदोलन केलें, तांणी षडयंत्र केलें. तेच भशेन आमी हांगा गोंयकारांनी लोक उलयतात ती लोकभास आसा ती राजभास करप हो निकश सगळ्या देशांत लागिल्लो. हो निकश ठरलो संविधानाचेर चर्चा चलता आसतना, संविधानाचे मसुद्याचेर चर्चा चलता आसतना. आनी तो निकश लावन हिंदी ही केंद्र सरकाराची राजभाशा केली. हिंदी कित्याक केली? देशांतले चडांत चड लोक हिंदी भास उलयतात वा समजतात. ह्या मुद्द्याचेर हिंदी ही केंद्र सरकाराची राजभास जाली. आनी संविधानान प्रत्येक राज्याक आनी संघ प्रदेशाक अधिकार दिलो की तांणी आपली राजभास खंयची ती ठरोवपाक कायदो करचो. त्या प्रमाणे भोवतेक सगळ्या राज्यांनी संघ प्रदेशांनी हे कायदे केल्ले आसात.
आनी प्रत्येकान तोच निकश लायिल्लो आसा. चडांत चड लोक उलयतात हें उतर म्हत्वाचें. चडांत चड लोक उलयतात आनी म्हणून आमच्याय कायद्यांत स्टेटमेंट ऑफ ऑब्जेक्ट्स एंड रिजन्स म्हणून आसता विधेयकांत. तातूंत स्पश्ट म्हणिल्लें आसा की गोंयांत 95% लोक कोंकणी उलयतात, देखून ही राजभास कोंकणी करतात म्हणपाचें बाकीचें आनी आसा. म्हणटकच चडांत चड लोक उलयतात ती लोकभाशा, आनी ती लोकभाशा म्हणून राजभाशा करप हो निकश देशांतल्या केंद्र सरकार धरून प्रत्येक राज्य सरकारान लायला. त्याच निकशा प्रमाणे आमी आंदोलन केलें, कारण कायदो नाशिल्लो. आनी आंदोलन करून आमी मागलें की कोंकणीक राजभास करात म्हणून. जायत्या जाणांनी विधानसभेंतय हे प्रयत्न केल्ले, पूण भायर हें आंदोलन जातकच सरकाराचेर प्रभाव पडलो आनी राजभास कायदो करचो पडलो सरकाराक. ताका इच्छा आशिल्ली काय ना आमकां खबर ना. ताका जाय आशिल्लें काय नाका आशिल्लें कितेंय आसूं, पूण लोकांक जाय आशिल्लें आनी म्हणून तो कायदो जालो. आतां हातूंत षडयंत्र कोणें केलें? लोकांनी, जांणी कायदो मागलो तांणी. कायदो मागपाचो अधिकार आशिल्लो न्ही तांकां. लोकां खातीरच चलता न्ही लोकशाय आनी लोकराज्य. सरकारान केलें. सरकारान मराठीच्या संबंदान एक कारस्थान केलां, पूण तो विशय वेगळो आनी केन्नाय उलोव येता. पूण कायदो केलो हाका षडयंत्र म्हणप आनी बोलीक राजभास केली म्हणप हो कोंकणी भाशेचो अपमान, गोंयकारांचो अपमान, स्वाभिमानी गोंयकारांचो अपमान आनी समस्त कोंकणी भाशीक समाजाचो अपमान. ह्या अपमाना खातीर डॉक्टर अनुजा जोशी हांणी माफी मागूंक जाय. भाई मावज्या कडेन माफी मागपाचो तुमकां अधिकार ना. माफी डॉक्टर अनुजा जोशी हांणी मागूंक जाय, कारण भाईन कोणाचो अपमान करूंक ना. कायदो बदलूंक जाय म्हणप हातूंत खंयच्या भाशेचो मनशाचो अपमान जायना. भाई बी केन्ना केन्नाय मराठींतल्यान बरयता, ताजी घरकान्नीन मराठींतल्यान बरयला. म्हणटकच येदो अपमान आमी सोंसून घेतलो जाल्यार फाल्यां आनीकय लोक जे महाराष्ट्रांतल्यान येवन गोंयांत स्थायीक जाल्यात, जांची मायभास मराठी आसा आनी जे अविचारान वागतात, तेय बी हेंच करूंक लागतले. डॉक्टर अनुजा जोशी ही मराठी भाशी मनीस, मूळची महाराष्ट्रांतली, आतां गोंयांत वेवसाय करता. आमी कोणाक आडावंक ना आनी आडावंक शकयनात. तो अधिकार संविधानान सगळ्यांक दिल्लो आसा. पूण जे भुंयेंत येवन तूं वेवसाय करता आनी पोट भरता, त्या भुंयेंतल्या लोकांचो आनी भाशेचो अपमान करपाचो अधिकार तुका ना. आनी हे खेपे जरी तें पचलें अशें धरया, पचतलेंच अशें हांव म्हणना, दुसरे खेपे पचचें ना. ती डॉक्टर अनुजा जोशी आसूं वा आनी कोणूय आसूं, अशे तरेचो अपमान आनी अशे तरेची भाशा, राजभास कायदो आमचे खातीर आसप हो आमचो हक्क, आमचो अधिकार. महाराष्ट्र राज्यांतच राजभास कायदो आसप. कित्याक तूं महाराष्ट्रांतल्यान येता आनी तुजी मायभास मराठी म्हणून गोंयांत राजभास कायदो नाका. म्हणटकच तें षडयंत्र कशें? म्हणटकच तें षडयंत्र म्हणटा ती जी मानसिकता आसा, ते मानसिकतेंतच हो दुस्वास आसा. आनी गोंयकारांक उणाक लेखप, गोंयकारांचे भाशेक उणाक लेखप, गोंयकारांची अस्मितायेक उणाक लेखप, हें त्याच दुस्वासांतल्यान येता. आनी हे खातीर डॉक्टर अनुजा जोशी हांणी माफी मागप योग्य जातलें. ही देख
दुसऱ्यांकूय बऱ्याक पडटली, जे अभ्यास करनासतना पिशेपणांनी कितेंय उलयतात, कशाय आरोप करतात. कोण षडयंत्र करता आनी कोण कोणाचो दुस्वास करता हें इतिहास सांगता. शेणै बाब कित्याक बुड्डून, शेणै बाबाक बुड्डून कित्याक घालो, शेणै बाबान मराठीचें कितें वायट केल्लें? फक्त कोंकणींत बरयलें इतल्या खातीर न्ही, मराठींतूय बरयलें ताणें. म्हणटच थंय सुरू जाल्ली ही परंपरा अजून तुमी चालू दवरतले जाल्यार ताजे परिणाम भोगचे पडटले. आनी ह्याच खातीर माफी मागप हेंच शाणेपणाचें जातलें. आज इतलेंच. खूब तेंपान आज हो व्हिडिओ हांव सुरू करतां आनीक खंत भोगता की सुरवात करता आसतना अशी एका विशयाचेर करची की जातूंतल्यान कोडूपण येता. कारण कांय लोक मुद्दम हें कोडूपण हाडूंक सोदतात, मुद्दम गोंयकारां मदीं धोशी घालूंक सोदतात. आनी तो बोमाडो फोडचो हे खातीरच ह्या व्हिडिओन हांवें ही सुरवात केल्ली आसा. तुमकां पटलें जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें आनी सबस्क्रायबूय करचें.